खुबशे जणांक आतां सरपंचान तातूंतली भेट दिल्ली आसा, कोण तरी बरें काम केलां ह्या विलेजी खातीर. जेन्ना सायक्लोन येयलो झाडां क्लीन करपाक, तसोच पंचायत घरान कोणे कोणे खुबशे जाणांनी मदत केल्ली आसा अंडर सी एस आर एक्टिविटी. खऱ्यांनीच खोशी भोगता म्हाका सरपंच आनी टिमी तेजे आपके डेप्युटी सरपंच, पंचायत मेंबर्स आनी गांवचे सगळे वडिलां जे तेका सपोर्ट करता कसली बरी कामां करपाक. हांव दिसता गोंय आमचें धाकटुलें सुकुल्लें गोंय आनी आमच्या एन्सेस्टरांनी आमचे कडेन हें दिल्लें आसा, तुजें जॅनरेशन नेक्स्ट म्हणटा आमी. आनी आमी हें कशें सांबाळतले, कशें फुडें वचतले हें आमच्या हातीन आसा. आनी म्हाका उगडास येता आमच्या गोंयान खुबशे एन जी ओज आम केले, आतांय आसा. ते सदांच म्हणटा की गोंय ग्रीन आसपाक जाय म्हणून. विलेजीन कितें येतलें तें तुमी थारावपाक जाय. जे प्रत्येक विलेजीन कितें येतलें तें विलेज पंचायतीन आनी तेचे जे मेंबर्स आनी गांवचे लोक आसात तेंच्यांनी विलेज डॅवलपमेंट प्लॅन करपाक जाय आनी सांबाळपाक जाय. आसागांव अशी इतली ब्युटिफूल विलेज आसा, सरावंडेड बाय हिल्स ऑन ऑल सायड, दोंगर सगळे वाटेन आसा. आनी मोदेकान ही वॅली कशी, वॅली भितर हे धाकटुले आसागांव. कोण तरी म्हणटा हिंगा गांव आसा म्हणून तशें नांव तें पडलां म्हणून अशें उलयता गांव आसारे गांव म्हणून. आसारे गांव बऱ्यांनी सुंदर सोबीत हो गांव. आनी म्हाका दिसता जॅनरेशन नेक्स्टाक जो जर सांबाळतलो जाल्यार सगळ्यांनी विचार करचे पडटले. विचार कितें करचे पडटले की हो गांवान कितें येवपाचें आनी कितें ना येवपाचें पयलें. आतां कोस्टल बेल्ट सेपरेट आसा, थिंगा इकॉनॉमीक एक्टिविटी जाता, बिजनसीस जाता. गोंयान इकॉनॉमीक एक्टिविटी जावपा खातीर, ट्युरिजम वाडपा खातीर कोस्टल बेल्ट आमचो आसा. तेजे भायर आसागांवूय आसा, पार्राय आसा. पूण पार्रान आनी आसागांवान कितें येवचें हें विलेजांनी थारोवपाक जाय. पंचायत आनी विलेजर विलेज डॅवलपमेंट प्लॅन करपाक जाय आनी हो गोवोरमेंटाक धाडपाक जाय की आमकां असो प्लॅन जाय म्हणून. म्हाका सांगूशें दिसता की आमचे पार्रान आमी व्हडल्यो बिल्डींगे आतां दिनात. आदी दिताले हायरायज बिल्डींग जे ग्रावंड प्लस 4 तेचे वयर आमी दिना. आतां ग्रावंड प्लस 2 दिता आमी. कोण जो तर फॅमिली आसा ग्रावंड प्लस 2, ग्रावंड प्लस 1 दिवपाक जाय. तातूंतली विलेज आनी आयडेंटिटी विलेजीचें कितें आदलीं घरां थोडीं आमच्या गोंयकारा कडेन आजुनूय आसा. थोडीं गोंयकारांनी इकली, थोडे जाण भायर गेले सेटल जाले ते इकली. थोड्यांनी कोण भायले लोक येयले तेंच्यांनी थोड्यांनी रिनोवेट केली, सांबाळली, थोड्यांनी मोडली आनी दुसऱ्या भाशेंनी बांदली. कसलीं घरां हिंगा येवची ते ह्या विलेज डॅवलपमेंट प्लॅनांत म्हाका दिसता आमी सांगचें पडटले. गोंयचो व्हडलो बिजनसमॅन ताका फोन मारलो हांवें, सर आमकां एक एम्बुलंस जाय म्हणलें. एक मिनटान तेणें म्हाका हय म्हटलें, दोन मिनटां उलयलो आनी एकूच सेकंडान तेणें आमकां एम्बुलंस सांगली आपूण दिता. आमी तुमकां ही एम्बुलंस दिल्या वेर्ला काणकां आसागांव आनी अंजुना हे तिनूय पंचायतींनी जी आसलेली दोन दोन दीस. आसागांव आनी अंजुनच्या मनशान फोन केलो जाल्यार एकासून थिंगां वयतली, 5 मिनटां लागतली. कोणाक खंय व्हरोंक जाय दर तूं रेडकार हॉस्पिटलान व्हरोंक जाय, कोणाक जी एम सीन व्हरोंक जाय, कोणाक इवन गोंया भायर कारवार जे ट्रिटमेंटाक वयता थिंगा वचून सोडचो पडटा आनी 5 दिसांनी 6 दिसांनी परतून हाडचो पडटा. तांकां मसाज दिवपाक, रोगडपाक वा एक सायडीन आर जाली तुमचे भाशेनी ट्रिटमेंट. केरला वयतात थोडे, मुंबय वयतात. आमची एम्बुलंसी फ्री व्हरतली आनी हेका ड्रायव्हरूय आमचो आसतलो. आमचो ट्रस्ट आसा तेजो ड्रायव्हर आसतलो
तोच ऑक्सिजन तेका ये आमी घातले आहा फूल सिलिंडर घातलेलो आहा तेका ऑक्सिजन जे मास्क जाय ते सगळे वस्तू आहा फर्स्ट एड दिवपाक आमी ड्रायव्हराक शिकयतले तेका ट्रेनिंगाक धाडटले अशी एम्बुलंस सर्वीस आमी सालिगांव कॉन्स्टिट्युएंसीक लॉन्च केल्या आमचे कालांगूट कॉन्स्टिट्युएंसीक आसा एक आतां शिवोले कॉन्स्टिट्युएंसी म्हणजे हाफ ऑफ द कॉन्स्टिट्युएंसी आनीक एम्बुलंस आमी हाडपाक सोदता तेंकां बाबू हिंगा शिवोले आनी ओशे आनी ह्यो दोन एम्बुलंसी म्हाका दिसता आख्खे कॉन्स्टिट्युएंसीक पुरो येवं एम्बुलंस इज वेरी इम्पॉर्टंट प्रत्येक आमच्या पंचायती कडेन हर्सवॅन आसपाक जाय ओ एक हर्सवॅन दोन पंचायती कडेन अशी आमी म्हाका दिसता सुविधा करपाची गरज आहे वी हॅव टू मेक द पंचायत सेल्फ सफिशियंट आनी तेच्या खातीर हांव वावुरता हो वाठार क्लीन आसचो म्हणून हिंगा सरली गार्बेज आमच्या कॉन्स्टिट्युएंसीन येवन थिंगा ट्रीट जाता टू एनर्जी जे जो वेस्ट वेट वेस्ट आहा तेजी इलेक्ट्रिसिटी जाता ड्राय वेस्ट आहा तेका आमी बेलिंग करून आमी इन्सनरेशन टॅक्नॉलॉजीक आमी धाडटा म्हणजे थिंगासून तो तेजी इलेक्ट्रिसिटी तयार जाता म्हाका दिसता ही विलेज क्लीन द क्लिनस्ट पंचायत गेल्या फावटी बाब सावय मेवले बरें काम केलां तेणें एक टायम आसलो जेन्ना म्हाजे रेस्टॉरंट थिंग फूल सिंग टू सरपंच He just openly said yes to us and all his bunch members also were very open to us. Our presence here in Asagaon is from 1986. Our only house in Goa is in Asagaon. And we are very proud and happy to say that ever since we have been here, the panchayat has always supported us in every way that we have approached them. Simultaneously, I also thank our honorable, see, I'm going to say chief minister because constantly there was a call that our MLA of Kalangkot was is proposed to be the chief minister. So our minister, Mr. Michael Lobo, I do have been following you up, sir, for many times. I'm the daughter of the village and I'm happy to be a Goan. And I'm here just to say that I am happy that we have a young, dynamic, energetic, and always known as a smiling leader of our in our cabinet. So I thank you, sir, for all that you are doing. And I wish you again also belated birthday wishes for and we pray that God's blessings upon you and all that you do. चार फावटी खंय तरी मिडियाचेर पेपराचेर लेख येयल्लो आहा म्हजे बद्दल की सराक सीएमाची खुर्ची मेळची म्हणून हें म्हजें पर्सनल मत तेन्ना अशें दिसता की सर इतकें काम करता हें काम करतना कळटा तेजें म्हाका आमी सरपंच आहा आमचे कडेन ही पंचायत हँडल जायना इतके लोकांचे घरान खुर्ची पासून हाडल्या हाल्ली जाल्यार लोक येवन सरपंचाक विचारता तो रातची खुर्ची ओडटालो आपणाक न्हीद पडावना हांव एक सरपंच आसगांवचो आसगांवची पंचायत हँडल करपाक इतके प्रोब्लम आहा म्हणजे तो सबंद गोवाभर लक्ष दिता आनी अशें आहा की तेज्या तोंडाचेर केन्नाच सॅडनस नासता सदांच तो स्मायली आसता कितकें टेन्शन आसूं तेका लोक कितें करता पी डब्ल्यू डी इंजिनियर हाडले ही येयलो तो निवळेकर म्हणा तेंच्यानी आतां सरान आमकां सांगलां की शिवोले टू अंजुना पायप लायन वयता तिगारीची तेन्ना वयर सोलार केला आहा थंयसर 500 स्क्वेअर मिटर जागो जाय थंयसर आमी मिनी फिल्टर प्लांट घालया आनी जर तो प्लांट घातलो जसो फिल्टर प्लांट असणार आहा व्हडलो आहा सरान आमकां प्रॉमीस केला की थंय एक मिनी प्लांट घालया प्लांट घातल्या उपरांत म्हाका दिसता लेबर जी एरिया आहा ती सगळी पडपाक सगळ्या उदक उदीक मेळटले तशेंच इलेक्ट्रिसिटी